And baby, you're all that I want. When you're lying here in my arms, I'm finding it hard to believe we're in heaven. घरात दोघां जाऊन तुझ्या वेदीमुखारी एक जाऊनच्या बैसरत असताना या वेळात जॉय संत शें केरळाचेर तुझे बेसावंक घाल तांणी काडची खाजरी जिणी सुपळ जावन दी जे कितें खाजरी जिवितांत ती आशेतात ते सर्गींचो बाप तूं तांकां फावो कर प्रत्येक जावन खाजरी जिवितांत कुटुंबाचो संतोषो घरांत माया मोगो आनी भुरग्या बाळाचे देणे तूं तांकां फावो कर आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवं तुजे कशी सगळ्यात जाता तशीच संवसारांत जावं नमन मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगता स्त्री मितातून सदैवन सदैव पडच्या कुशीचे जेज महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक ह्या वेळा मरिये मायेचो आदार आमी मागया या घरांतल्यान आमी भायर सरता आसतना पयना वेळार देव आमकां राखून दी तशेंच मरी माई खाना शहरांत मर्याद राखलेली या कुटुंबाची मर्याद राखून दी आयच्या दिसाच्या कार्यांत कितेंच उणेपण जायनासतना आयचे कार्य बऱ्या तरान जावच्याक तिचे बेसावंती दिवन दी आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजे कुशी सगळ्यात जाता तशी संवसारांत जावं नमन मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगता स्त्री मितातून सदैवन सदैव पडच्या कुशीचे जेज महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक मागे आम्ही जॉय संत शें केरळाच्या कुटुंबांत देवान दिले आमच्या भाऊ बहिणी बसवतो सरकार जनतान बेसावांती मागून धाडून दीत केरळा कणिक जॉय सनाक एक करी आवय बापय आणि बरे वकल नवरो जावच्याक तांच्या बेसावांती उडास करून दीत आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं देर आमकां येवन तुजे कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं नमन मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगता स्त्री मितातून सदैवन सदैव पडच्या कुशीचे जेज महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्याक ससनेचो विषय होती तांकां येसुमिया निरंतर समाधानार्थी विषय घेवन दी आमेन सर्गींच्या आवयक मान करून गावया गीत मोरये क्रिस्ता माये मोरये क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी बोलो माता माये आम्ही तुझी भुरगी तू आमची माय तू आमकां जाय तुझे सशी येता विघ्नान वारान सुखा दुखान माय तुझो आधार मागता विघ्नान वारान सुखा दुखान माय तुझो आधार मागता मोरये क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी बोलो माता माये आम्ही तुझी भुरगी मोगा हळकुटा सोवे आमकां बरी आशीर्वाद बगेन कसा बगेन सदैव रंगाचे देवा आमच्या दिसतांतले बापाचे पिताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नव्या मोगाचेनो आता आमी नवऱ्याक रसपेराक बेसावान नेटाया पयले आवय बापय उपरांत पदर मदर न्हू मागीर कुटुंबाची There shall be showers of blessings. This is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessings, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round
showers are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessing, send them upon us, O Lord. Grant to us now a refreshing. Come and now honor thy word. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessing, oh, that today they might fall. Now as to God we're confessing, now as on Jesus we call. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in, with all my heart. कुटुंबाची शरत आणि मोरी मायची ससाय आम्ही मागया आणि त्या खातीर मोरी क्रिस्ता माय म्हणलें गीत गावया. मोरी क्रिस्ता माये तूं आमची माय सर्गी, उलो माता माये आमी तुजी भुरगीं. तूं आमची माय तूं आमकां जाय, तुजी सशी विघ्न सुद्धा
सरेस्पर देवा हे आमचे बहीण कॅरल आज जॉयसना संगी लग्ना बेसान एकवटांको ह्या घरात जाऊन बाईक सरतना ताचेर तुजी भरपूर आशीर्वादा वत म्हूण मागता हांव एकसुरे जावन बाईक सरून वेचे आमची बहीण जीवन संगती संगी परत हे घर प्रवेश घेत असताना सुफळ लग्न जीवन बांदूंक गरजेची कृपा तांकां दी त्या मुखांतर आदर्श क्रिस्ती कुटुंब बांदूंक तुजो आदार दी म्हूण मागता हांव आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पयस जावं तुझे राज आमकें तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारान जावं नमान बरे गुटन भरले समिती जे सांगता श्री अमिता तुळशीदेव आणि सदैव फावट तुझी खुशीचे जेजो बापा आणि पुत्र आणि पवित्र सौम्या दिन वासुया तो बरो सौम्या दिन वासुया तो बरो सौम्या दिन वासुया तो बरो मोला करीता सोरो दिन वासुया सौम्या सफाई वागतो महिमा सलामी रसातो या संसारी राया मा सर्वांसो सरांपारी सौम्या दिन वासुया तो बरो सौम्या दिन वासुया तो बरो सौम्या दिन वासुया तो बरो मोगा परिणिता सो तो बरो मोगाळ पुत्रा सोवे Você são saibini? There shall be showers of blessings. This is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessings, showers of blessings we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessing, send them upon us, O Lord. Grant to us now a refreshing, come and now honor thy word. Showers of blessings, showers of blessings we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessings, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead.
living in the moment, and here we are dreaming in the open. Now look around, isn't this a new day? Make a move, doing things a new way, a new way. 'Cause this is our world, and this is our time. These are our plans, we're gonna let them shine. This is our place in the human race, and we won't stop dreaming. No, we won't stop dreaming. Look ahead, we can see forever. You and me doing it together. Light it up, we can be a million stars. Look at us, don't you see we've come so far? Yeah, we've come so far. 'Cause this is our world, and this is our time, and these are our plans. We're gonna let them shine. This is our place in the human race, and we won't stop dreaming. No, we won't stop dreaming. 'Cause this is our world, this is our time, these are our plans. We're gonna let them shine. This is our place in the human race, and we won't stop dreaming. No, we won't stop dreaming. This is our world, and this is our time, and these are our plans. We're gonna let them shine. This is our place in the human race, and we won't stop dreaming. सगळ्या देव मंदिरात पवित्राला तुम्ही पावल्या या वेळार तुमकां आमी बरें मागता देवाचे विस्नार बेसावा तुमचेर आमी मागता वो हांगासर तुमकां पयलें जावन स्वागत करतो जावन आसा देवांच तुमकां सांगाता हाडला म्हणून तुमी ह्या वेळार वळखून घेतात आनी देवाक पयल्यान जावन ह्या खातीर तकां फाटयतात सांगाता तुमची माय बाबा वडिलां कोण आसात तांच्याय आदारान सहकारान बरें मनान बेसावान प्रमुख जावन तुमी कसले एका बऱ्या खंयच्या कुटुंबात जिवितात नव्यान तुमचेंच कुटुंब जावन गुटेच्या त्या हंताक तुमी मेळट व्हरतात त्या वेळार तुमकां आमी बरें मागता आनी देवाचे आशिर्वादां परत तुमचेर मागोवन देवाची विशेष कृपा तुमकां लाभचे खातीर आमी मागोवन ह्या देव मंदिराक तुमकां आमी स्वागत करता या मिसाच्या बलिदानावेळी आदार मागया. आज हांगासर आसात ती आमची तरुण भाऊ भयण जॉयसन आनी कॅरल व्हडा संतोशान ती आसात हांगासर ती पावल्यांत म्हणून दोळस तांकां स्वागत करता आसतना हांवें सांगलें आज तर असलो एक संदेश तुमकां आसा हें एक भागस्य
नीज जावन पासका काळाच्या ह्या एका विशयाक जेजूच्या जिवंतपणाक प्रमुख जावन आसता विशय तो पाड न्ही तो बरोच पूण आज तुमी लग्नाचो सक्रामेंत जोडूंक हांगासर पाविल्ल्या वेळार ह्या आयताराच्या दिसाची वाचपां लितुर्जीची वाचपां आमी बदली ना तिंत वाचपां आयकूं आज आमी वाचूंक की नीज जावन पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे आयताराच्या देवस्तुतेक आमी प्राधान्यता दिवंक आसा खंयचोय संभ्रम आसून दी पूण थंयसर तो खुशेन दौड म्हणल्या रितीन थंयसर आयताराच्या देवस्तुतेक प्रमुख जावन आमी गमान दिवंक आसा प्राधान्यता दिवंक आसा आनी आयताराच्या देवस्तुतेक लक्ती चल्ल्या संगतीक सगळें सुदर्शन व्हरूंक आसा थंयसर एक जावन चलोवंक आसा जावं लितुर्जी वा लितुर्जीक संबंद जाल्लीं वाचपां आनी कितेंय थंयसर तर आज वाचपांच्या ह्या नव्या बेसाचें मेळ तांणी काडटा आसतना तांकां सहजिल्लीं वाचपांच आसात म्हणटा आसतना उपरांत आमी ह्या विशयांत आयकतल्या वाचपां आयकत आसतना आनी उपरांत जावं पुरो थोडो नियाळ तुमचे मुखार दवरता आसतना तर मोगाच्यान हांगासर हें भाव भयण तरूण प्रायेचीं तीं आमी समजल्ल्या प्रमाणे चीट बरयतना पुरा जुनांत जल्मल्लीं वर्स फाटीं मुखार जावंक पुरो एकल्याची 8 तारीख हांव चिंता केरळाची जी कोणाक आनी एकल्याची 13 तारीख सो जुनांत एकच 4-5 दिसांक फाटीं मुखार जावन भारी सुलाभ हांकां जल्म दिवस आचरण करूंक मोगाच्यान हेर संगतींनी थंयसर साम्यता आसा देखून मोगाच्यान आज असले एका व्हडा संतोशान अभिमानान ही आमची भाऊ भयण तरूण प्रायेची हांगासर आसात तर आज आमी तांचे पासत मागया मोगान शिवंक तांकां आपयलां तर तांचे पासत आमी मागया आज तांणी घेवचें हें मेळ तें सफळ जावंक पावों तांचें काजार सुखान भरलेलें आनी गरज जावन भलायकेवंत जिवन तांचें जावंक पावो म्हूण सांगून आमी तांचे पासत मागया तर तांचें तें आमचें तें आसतलें भोगणां आसतना आमी बेटोवचें बलिदान दिनवसणेच्या स्पिरितान आमी बेटोवचें बलिदान देवान आमचें तावन मानून घेवचे खातीर आमचें अस्कत कयेता कल्तीकयेन वळखून घेवया सदां अनुसरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासत भाग्यवंतांक मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण तारतून मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करून आनी आमची पथकां बक्षून आमकां शासनाच्या जिविताक पावों आमीन. देवा तूं मोग जावन आसाय तुज्या एकल्याच पुता वरवीं आमकां तुजें जिवीत मेळोवंक ताका तुवें संवसारांत धाडलोय तातूंत तुजो मोग सारको उगडाप जालो
ह्या मोगाळ बापाची आमी खरी भुरगीं जावंक आनी एकामेकाचो मोग करून तुज्या मोगांत जियोंक जेजून बसयल्लो मोगाचो आत्मो आमच्या काळजांनी घाल म्हणून आमी आज आम्हा सर्वां बसत मागता आसतना प्रत्येक रितीन जॉयसन आनी कॅरल ह्या तुज्या भुरग्यांचेर तुजे कृपेचो पावस घाल. तुजे वेदी मुखार ती लग्नांत एकवटच्याक हांगासर पावल्यांत आनी आमी सजा बलिदानांत ती भाग घेवन आसात. तशेंच एकामेकाच्या प्रिती मोगांत तांकां थीर कर म्हूण आमी मागता. आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता शासनाच्या शासनाक. आमेन. धर्मदूतांच्या कृत्या पुस्तकांतले वाचप. तवळ पेद्रो घराच्या उंबराशी पावताच कार्मेल ताका मुखार येवन भेटलो आनी सरपडोन पांयां पडलो. पूण पेद्रोन ताका उठयलो. ताणें म्हळें, उठ, हांव एक मनीस. तवळ पेद्रोन उलोवंक सुरू केलें. देव पक्षपाती न्हय म्हूण आतां म्हाका स्पश्ट जालें. जो कोण देवाक भिवन चलता आनी सारकें तें करता तो खंयच्या वंशाचो जाल्यार देवाक मानवता. पेद्रो अशें उलोवन आसतनाच ताचो संदेश आयकून आसलेल्या सोमेस्तांचेर पवित्र आत्मो देवलो. जो देव न्हय आसलेल्यांचेरय पवित्र आत्म्याचें देणें वतलें तें पळोवन पेद्रो सगळे आयलेले सुनात केल्ले भवार्थी विजमीज जाले. कित्याक ते 8व्या बसांनी उलयतले आनी देवाक वाकणतले. तें ताणें आयकलें. तवळ पेद्रोन म्हळें, जसो आमकां तसो तांकांय पवित्र आत्मो मेळ्ळो आसता. तांकां उदकान स्नान दिवंक कोणी इन्कार करीत वे. अशें तांकां जेजू क्रिस्ताच्या नांवी पवित्र स्नान दिवंक ताणें फरमायलें. उपरांत थोडे दीस आपणा सांगात राव म्हूण तांणी ताचे लागीं विनंती केली. देवाचें उतर हें. जनांगांची आपली सडवण सर्वेस्परान कळीत केल्या. सर्वेस्परान एक नवें गीत गाया. कित्याक ताणें केल्या विचित्रां ताच्या उजव्या हातान आनी पवित्र पावल्या जंय ताणें आपणायला. सर्वेस्परान आपली सडवण कळीत केल्या. जनांगांची आपली नीत ताणें उघडल्या. इस्रायलाच्या घराण्यांतय ताका आसलेल्या विश्वासी मोगाचो ताणें उगडास काडला. प्रितुमेर शेकांचे आसलेल्या लोकां आमच्या देवाची सडवण तेकल्या. सर्भुनिवास्यानो सर्वेस्पराक जय जय म्हणा. आमच्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. मोगाच्या न्हू आमी एकामेकाचो मोग करुया. कित्याक मोग देवातावन येता. जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो
देवाक तो वळखता, पूण मोग करिनासलेल्याक देवाची वळखच ना. कित्याक देव म्हळ्यार मोग. आमकां जिवीत लाभचे खातीर आपल्या एकल्या सुपुताक संवसारीक दान देवान आपलो मोग आमचे थंय उगडाको केलो. मोग हातू आटापून आसा. आमी देवाचो मोग केल्ल्यान न्हय, बगाड देवान आमचो मोग केल्ल्यान आनी आमच्या पदकाचें फरीकपण दिवचे खातीर आपल्या सुपुताक पटयलेल्यान. देवाचें उतर हें. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सुवाव प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुमकां सौम्या. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, जसो बापान म्हजो मोग केलो तसो हांवें तुमचो मोग केला. तुमी म्हज्या मोगांत रावचे. म्हज्या बापाचे उपदेश पाळन ताच्या मोगांत हांव आसा तशें तुमी म्हजे उपदेश पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात. म्हजो संतोश तुमचे थंय आसून तुमचो संतोश भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां. हो म्हजो उपदेश. हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करीचे. आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना. हांवें तुमकां फर्मायिल्लें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात. ह्या फुडां हांव तुमकां साकर म्हणना, कित्याक म्हज्या बापा तावन हांव तुमकां इश्ट म्हणटा. कित्याक म्हज्या बापा तावन हांवें आयकल्लें सकड हांवें तुमकां कळीत केलां. तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना, हांवें तुमकां विंचून काडल्यात. तुमी भायर सर वचून फळ दिजे, उरते तसलें फळ दिजे म्हूण हांवें तुमकां नेमल्यात. अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागतात तें सगळें तो तुमकां दितलो. हो म्हजो उपदेश. तुमी एकामेकाचो मोग करा. देवाचे उतर हें. पयलें वचप आयचें ते रितीन आसतना आयचें दुसरें वचप जुवान बरयल्लें त्या पत्रांतलें आनी घरचो चावण आयचें स्वार्थेचें वचप. हांगासर आयच्या ह्या लग्नाची विताक साहजिल्लें चावण आसा. आयतारा थोडी रेस्पेरां दवरतात. आज देवस्थानांनी आयतारात जायचे आनी कितें म्हळें दोतोर नासतना आमकां हांगा दवरूंक साध्य जायना. पूण दोतोर नासता वेळार रजेच्या वेळार हें आमकां साध्य जाता. देखून हांगा दवरूंक जायत म्हळें देवस्थानाक ताचो बापा जॉन रेगो श्री जॉन रेगो आयिल्ल्या वेळार अशें आयतारेक रेस्पेर आसा म्हणटा आसतना मोगाचें नांव लांबोवचें न्हय. आमकां पाद्रेबांक शिकोवन दिजे ह्या व्हंकल न्हवऱ्यांक तांच्या जिविताक साहजिल्ली. आयतारेचें वचप आनी सुवार्थ एका रितीची आसता. खंयचो एक संदेश आसा तो हांकां आमी एप्लाय करचो कसो, लागू करून सरपंच सांगचो कसो म्हणल्या रितीन. हांगासर आतां रेस्पेर आसा ह्या जोड्याक काल सांगचें. आतां आयतारेचें वचपां आमी जी पवित्र सभेच्या नियमांक सरी जावन आमी पाळूंक जाय, लितुर्जीक आमी कामांत दिवंक जाय. तर व्हंकल न्हवऱ्यांक ती कशी आमी
ते लागू करणं आम्ही तांचे मुखार आमी त्या विशयांत ताचेर हंदोन संदेश दिवचो म्हणून चिंता आसतना वाचपां पळयत आसतना परतावन आपुरबायेचें सोक्त वाचपां रेस्पेर आसलेल्या वेळार आस्वार्थ आयकले पळय तुमी मोगा विशयान तेन्ना हांवें सदावत जावन हप्त्या मदें रेस्पेर आसतना हांवें काडचें स्वार्थेचें वचप तेन्ना आज हांगासर कसलें एक मांडावळ देवाचें तिग्यांनी कितें म्हणून त्या रितीचें वचप स्वार्थेचें वचप हांगासर आसा आनी त्या खातीर मोगाचें नांव मोगा विशयांत हांगासर शिकोवन दिवचें आसलें आपुरबायेचें वाचप वा वाचपां आसात आनी जेजू सांगता हांवें तुमचो मोग केला तसो तुमी एकामेकाचो मोग करात. आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना म्हणटा जेजू. जेजून हें सांगलें मातृगी ताच्या जिवितांत पडलें गे हें सवाल दरवड्यान जाप दिवंक जायना. ह्या क्रुसिफिक्साक दिश्ट घालता आसतना आमकां समजता जशें जेजून आमच्या समयान सांगलें तशेंच केलें. आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना. सोमी आमच्या खातीर आमच्या सर्वस्वां खातीर ह्या संवसारी आयलो आनी ताणें आमचे खातीर कश्ट मरण सोंसलें नालिसाय आनी कितें तो खुरीस दिलो सोम्याक जेजूक. कोणाक दिवचो आसलो हो खुरीस येवन कळीत आसा स्वरांक आनी वेंकांनी पुरा दिवचें तसले एक खुरीस ही नालिसायेची वस्त. एक कालपेट एक अपराधी आनी कितें आसा जाल्यार ताका असलें एक मरणाचें शिक्षा जावन मरणा असलें मरण दिवचें आशिल्लें. आतां जेजूक दिला. जेजू कांय नाका म्हणटा हेचें तावन पळापळ घेना. बगार तो खाण घेता तो वयता आनी त्या खुर्साक आपले हात विस्तारता आनी उपरांत ते उबारतात ते तो खुरीस क्रुसिफिक्स आनी अशें थंयसर जेजू खुर्सार आमचे खातीर जीव अर्पिता रगत वरयतात. देखूनच थंयसर खुर्साक आमी दिश्ट घालता आसतना ही आमकां सुस्ताता ही आमकां स्पश्ट जाता समजता. बाबा भयणीनो आज ह्या विशयांत उल्लेख करता आसतना हांगासर आसा आमचे मुखार एक तरूण चोडे जॉयसन आनी कॅरल एकामेकाक तांची कशी की वळख जाली जावं पुरो कोणा मुखांत कोणाक कितें म्हणून आमकां गुंतना कोणें गरी गेली आनी काल कितें पुरो म्हूण सांगून गुंतना कोणें दोळो म्हटलो आनी कितें ही आमकां सद्याक आतां गुंतना पूण तितके थोडे मापान एरेंज मॅरेज म्हणून हांवें आयकलां पयसा पयस एरेंज आनी कितें जावन उपरांत तांणी वर एकामेकाक तांणी स्विकार केला ओपण कान गेला म्हणलें स्पश्ट जालां. आनी अशें मोगाचें आज हांगासर तीं संतोशान आसात. एकामेकाक तांणी जिणे संगातीन जावन विंचलां आनी आज असले एक परगट बसवणी करता. सुखांत तशें दुखांत पिडेन तशें भलायकेंत आमी एकामेकाचो मोग करतले हांव एकामेकाक विश्वासी रावतले हांव. इन गूड टायम्स एंड बॅड टायम्स वी वील स्टे टुगेदर वी वील लव ईच अदर. इट इज इजी टू से लायक दिस but will it be difficult for you to live according to that promise? ह्या बसवणेक सरीत जावन जियोंक तें सचारायेचें न्ही सांगूंक सुलाभ. सुखांत तशें दुखांत पिडेन तशें भलायकेंत आमी एकामेकाचो मोग करतले एकामेकाक मानान लेखतले म्हूण सांगून भावा भयणीनो तुमचीं माय बापां आसात आनी हेरां आसात हांगासर एकादारी जिवीत जियेल्ली 5 वर्सां 10 वर्सां 15 वर्सां 25 वर्सां आनी कितें पुरा म्हूण सांगून विचारल्यार कशें मिस्टर मिसेस तुमची 15 वर्सां बारीक संतोशान म्हण गे सांगा जाप पदार्थ पासून धरवड करनाकात आमी चिंतेचे जाता. ते धरवड्यान सांगूंक जाप सांगूंक जायनाका आमी चिंतेचे जाता. संतोशी आसलो अर्थान थोडे फाटी कश्ट आसले थोडे फाटी कितकेशे मिसअंडरस्टँडींग चूक तापी आयिल्ले आसा पूण आमी सुदारसून वेला. आमी एकामेकाक सांगात दिवंक प्रयत्न केला आनी आज आमी सांगाता आसा म्हूण सांगून सांगतात. देखून कश्टांचें खरें सांगूंक सुलाभ वय पूण जियोंक तिके कश्टांचेच पूण प्रयत्न केल्यार कडीत साथ दीस जाता मोगाच्या न्हू. देखून मोगाच्या जॉयसन आनी कॅरल तुमी एकामेकाक विंचलां एकामेकाक सांगात दिवंक एकामेकाचो मोग करून जियोंक आनी अशें एक बरें कुटुंबाची भेट सारून बरें नवें कुटुंब बांदून हाडूंक तुमचेंच म्हणलें कुटुंब बांदून हाडूंक तुमी मुखार सरल्यात.
कुडीची सभा आसा तुमचे तें आनी अशें हेर शिकप आसली आनी एकले टिचरांनी एकले आनी कितें पुरा म्हूण सांगून इंजिनियरगी आनी कितें पुरा म्हूण सांगून अशें शिकप तुमकां पुरपें आसा बरें शिकप आसा हें सर्व आसून तुमी आज हांगासर मॅट काडटात म्हणटा आसतना शिकपा सगळे हेर संगती जायत्यो संगती तुमकां घर आसात संवसारीक ग्रेस्त काय मात तर आमकां सूख संत सागून पावयना रोसाक पयल्या वेळार हांवें सांगलें बेजमेताक गेल्लो एक बेजमेता मुक्तोन ह्या जॉयसनाच्या रोसाक पावचे म्हूण सांगून थंयसर म्हाका सुटकरच्या वेळार कशें म्हणी पावोन जालें आनी अकरेक हांवें बेसांव दिवच्या वेळार एक उतर सांगलें थंयसर ग्रेस्तकाय आनी कितें हें मात्र सूख संत सागून पावयना आमकां मनशांक आमच्या कुटुंबाक सांगत गरज जावं जाय मोग मायपास आमचें तें आसा जाय आनी हो मोग मायपास आमचें तें खरेपणी आसतना आमी नीज रितीचें संतोश आमी भोगूंक पावता म्हूण सांगून हांवें सांगलें त्या खातीर मोगांची येत आनी अशें तुमी तुमचें कुटुंब बऱ्या रितीन दवरून घेतल्यात देखून जेजून सांगले प्रमाणे आज तुमकां संदेश दिवच्या प्रमाणे तुमी एकामेकाक गुण मापान समजून कान घेयात आनी अशें तुमी एकामेकाक सांगात दिवंक प्रयत्न करात सुदर्शन व्हरूंक प्रयत्न करात आनी अशें तुमी सुदर्शन वेल्ले वरवीं आनी एकामेकाक आदार दिल्ले वरवीं खंडीत जावन तुमकां सांगाता रावोंक सांगाता जियोंक साध्य जातलें आनी तुमची माय बापां आसात आनी तांकांय ती वडिलां म्हणटा आसतना मानान लेखूंक प्रयत्न करात आजकाल बाबा भयणीनो ह्या वेळार सांगते न्ही बाबा भयणीनो जायत्या कुटुंबांनी ह्या वडिलांची प्रायवेक पावल्ल्यांची एका रितीन संगीत न्ही गतत जाल्या आयकलें आनी एका रितीन गतत जाल्या म्हणल्या रितीन सांगल्यार सारकेंच बाबा भयणीनो वडिलांक स्थान मान ना म्हणल्या रितीन चलां बाबा भयणीनो सॉरी टू से लायक दीस सांगूंक पश्चाताप पावता दूख पावता पूण दीस इज ए रियालिटी हें वास्तवांशच जावन आसा बाबा भयणीनो पूण हांगासर तुमच्या मुखार एक उतर सांगून तुमकां तुमच्या माय बापांनी जल्म दिवन वाडयला आनी अशें शिकप दिवंक प्रयत्न केला दुबळें कुटुंब दुबळें तुमकां व्हड ग्रेस्तकाय ना म्हणल्या रितीचें चिंताप म्हजें हांवें समजलां फाटल्या ह्या 100 वर्सांनी ह्या फिरगेजेंत आसून आनी कितें देखून तुमी कश्टां तुमच्या माय बापांनी कश्टांनी तुमकां वाडयला आनी अशें ह्या हंताक तुमकां हाडलां म्हणटा आसतना तें तुमी उगडास्त व्हरूंक जाय जिणेंत जिवना पर्यंत तुमच्या माय बापांचो उगडास्त व्हरूंक जाय वडिलांचो उगडास्त व्हरूंक जाय तांचो सहकार तांचें बरें म्हण तांचो सांगात तांचें मार्गदर्शन हें पुरा तुमी उगडास्त भरून तुमी चलोवंक जाय आनी तांकांय गौरवान चलोवंक जाय तांचे संगे गौरवान चलोवंक जाय आनी अशें बरें कुटुंब तुमी दवन कान घेवंक बरें कुटुंब बरें जिवीत तुमी रोपीत करून समाजींत एक देखीवंत कुटुंब म्हणलें तुमी हेरांक कळीत करूंक जाय देखून ह्या रितीन चलोवंक जियोंक आयचें सगळें मिसाचें बलिदान आनी प्रत्येक रितीन आमी आयकल्लें देवाचें उतर आनी देवाच्या उतराचेर चलयल्लो हो एक थोडो मोठो नियाळ आनी उपरांत आमी सेवकाचो येवकारिस्तीक व्हड आदार जावंक पावो म्हूण सांगून मागया आनी आतां जॉयसान वा तुमी सकाळ उबी रावात आनी आतां आयताराचो दीस चल्ल्यान आमच्या बाबार्थाची सतां उसारया सतमंतां देवाक सर्गांनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी क्रिस्ताक तशेंच लास्पुताक आमच्या सुन्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भीत संभवलो ओंकार मरयेंत जल्मलो पांच केले सकल ताणें घस सुचले ताका आकुसार जोडलो तो मेलो आनी ताका आनीके दिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार चडलो सर्व पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंयच्यान शिव्यांनी मेल्ल्यांची जप्ती करूंक येतलो सतमंतां पवित्र आत्म्यांक कॅथोलीक पवित्र सभेक भयणीनो पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेले परचे मुखार
सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपले मोहर मारून थीर करच्याक तुम्ही ह्या देव मंदिरांत आयल्यांत ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता पवित्र स्नान आनी ताणें तुमकां पवित्र केल्यांत आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यंत विश्वासी रावोंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पळोवंक ह्या करीत प्रत्येक संस्कारान तो तुमकां देणे आनी बरता आनी घटाय दिता ह्या पसत तुमचें मन समजून घेवच्याक भव्य सभे हुजेर हांव तुमकां विचारता. जॉयसन आनी कॅरल कोणेच बोळ करिनासतना पूण आपशेण आनी सगळ्या मनान लग्न सांग तुमी हांगा आयल्यात. वय हांव आयलां. वय हांव आयलें. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसा. वय हांव तयार. वय हांव तयार. देवाच्या हातांतली कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताचे पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार. वय हांव तयार. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे हुजेर तुमची कबलात उसारात. हांव जॉयसन तुका कॅरल म्हजी पत्नीन म्हूण घेता. सुखांत तशें दुखांत पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव कॅरल तुका जॉयसन म्हजो पती म्हूण घेता. सुखांत तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेंत तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मानान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे हुजेर एकामेकाक दिल्या ती कबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान तुमकां थीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. जें देवान जोडिलां तें मनशान मोडूं नये. आनी हे तुमचे हेर भंगार आनी हेर वस्तू तुमी हांगासर हाडिल्ल्यो त्यो तुमच्या मोगाचे आनी विश्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. हांचेर तुजो सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. कॅरल म्हज्या मोगाची आनी विश्वासीपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. जॉयसन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. बापा ह्या संवसारांत मोगाचे आनी एकवटाचे राज स्थापीत करच्याक तुवें भगेवन पापसाहेबाक बिस्पांक याजकांक आनी धार्मीक भाव भयणीक विंचलां. तांच्या ह्या वावरान तांकां उर्बेवंत कर आनी तुज्या मोगान भर म्हण मागता. तुमची जबाब आमच्या बापा आमकां आयक. आमच्या बापा आमकां आयक. जॉयसन आनी कॅरल मदलो लग्न बांद थीर जावन दीस वेता वेता तांचे मदलो मोग सोडून वचूं आनी त्या पवित्र मोगाचे घोडसाणेन ती सदांच दादोशी जावं म्हण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. जॉयसन आनी कॅरल स्वताच्या निधीच्या मेटांनी चलूं मोगाचे आनी समाधानाचे जिणेंत परजलो आनी गुणेस्त भुरग्यांची आवय बापूय जावन फुलां म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. देवा पती पत्नीचो एकवट क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक लक्ते जाता म्हूण तुवें शिकयलां. जॉयसन आनी कॅरल हांचो काजारी जिविताचो संबंद जावं जेजू क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक आसच्या संबंदा बरी अशें तांचे कुटुंब एकवटाचें आनी मोगाचें एक आदर्श जावं म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. सगळ्या काजारी जोडयातय मोग आनी विश्वास रास करूं म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक.
आज हांगासर लग्नात एकवटलेल्या खोकले नवऱ्याच्या आवय बापायचेर आनी तांच्या कुटुंबाच्या समेत संद्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ती सगळीं एकवटान रावूं आनी माया मोगान जियो म्हूण मागता. आमच्या आमच्या कास्के गरजां खातीर गरी बरता मागया. स्वीकार तू कर मोगाय बाबा, कोण आमच्या वावराचो वयना संगी भेटयता. तन मन सर आमचे वोपशिता, शुभ वार्तेक साक्षी सोम्या आशिता. तुझे सेवेक आमकां समर्पिता, शुभ वार्तेक साक्षी सोम्या आशिता. तुझे सेवेक आमकां समर्पिता. स्वीकार तू कर मोगाय, स्वीकार तू कर मोगाय बापा, स्वीकार तू कर दयाळ बापा, मोग आमच्या कर्जाचो. बाबा बहिणीनो, म्हज्या आनी तुमचे बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हणून मागात. तुमच्या बलिदान आपल्या माणिकांनी आमच्या लेख्या पयशे देवा सरेच फोर मानून गेले. प्रितीवंत बापाक कोणेय जर आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिलो ताचे परस व्हड मोग ना म्हणून चिंतून आमकां उबरास केला. आनी ताणेंच न्हय इश्टा पासत पूण आमा दुस्मना पासत कुर्सार आपलो जीव दिलो. ह्या ताच्या उतरां चिंतना वर्त्या मोगाचें बलिदान आमी तुका समर्पिता. आनी ताच्या बोळान तेच मोगाची वाट धरूंक आमकांय फावो कर म्हण आमी सर्वां मागता आसतना सर्वां पासत मागता आसतना प्रत्येक रितीन जॉयसन आनी कॅरल जाणी हो लग्नाचो सक्रामेंत जोडला तांणी तीच मोगाची वाट धरूंक तांकां तूं फावो कर म्हण मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देण वासोव्या. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची कीर्ती आनी वाखणणी वर्त्या दाबाजान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. सासणाच्या जिविताक जल्मलेली उजवाडाची भुरगीं ताणें आमकां केली. आनी भावार्थ्यांक उगडली दारां सर्गीची. आमा पत्यांक ताच्या मरणांतली सोडवण फावो जाता. आनी ताच्या पुनर्जिवंतपणान सगळ्यांक नवें जिवीत उपजता. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. So
पवित्र आत्म्याक धरून देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या समयांत जो क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण ससूंक आदीन आनी गुंडो घेतलो तुका आदीन वचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी छबान जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत हातांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारावतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोठो परगटुया. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची काल समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्वरा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा पीटर पौल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मरण पावल्ल्या आमच्या बाबा भयणींची कापूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परचळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. ओंकार मरये देवाचे माये संगाती ते सोपती भाग्यवंत सुजे आमचो पात्रोन भाग्यवंत फ्रांसीस सावेर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर शासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. सुम्यान शिकयल्लें मागणें आमी आतां सर्वां सांगता म्हणून या आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमी शिकलेल्या शितां तशें आमची पक्का मुगोस आनी आमकां आमकां निवार. आतां ह्या नव्या जोड्या पासत एक प्रत्येक रितीचें प्रार्थन पवित्र सभेला कार्य विशेष प्रार्थन एक ह्या नव्या नवऱ्यान दिली घालची. मोगाच्या भावा भयणीनो क्रिस्त सभे ह्या नवऱ्या कडेन लग्न जाल्ले हे आपले साकरणीचेर आपले कुर्तेचो आशिर्वाद दयाळपणी घाल म्हूण आनी जांकां ताणें ह्या पवित्र संबंदांत एकठांयल्यांत तांकां जेजूच्या कुडी रक्ताच्या संस्कारा वरवीं एका काळजाची आनी एका मनाची कर म्हण सर्वेस्वर आमच्या बापा लागीं आतां प्रार्थुया. देवा कांयच नासलेंतलें तुवें तुजे पत्वेन सगळें रचलां सगळें श्रेश्ठेचो आरंभ मांडून हाडटाच मनशाक तुज्या सारक्याचो तुवें रचलोय आनी बायलेक केली सांगातीन दादल्याची केदींच वेगळी करूंक जायना तसली अशीं ती दोगांय बगार एकच कूड आनी जें तुवें एक करून दवरलां तें कोणाच्यानच मोडून वचो म्हूण तूं शिकयताय. सर्वेस्परा लग्नाचो भेस क्रिस्त आनी पवित्र सभेच्या एकवटाचो उपकार समच्याक ह्या भोव उत्तम गुटाची पवित्रताय दादल्या बायलेच्या एकवटाक लावन हो तांचो एकवट तुवें पवित्र केला. देवा तुज्या धर्मान दादलो आनी बायल
एकवटतात आणि अशें आरंभातावन मनशा जोडयेक तुवें दिल्लो आशिर्वाद मूळ पातकाचे ख्यास्तीन वा बुट्टेच्या फॉर्मानान तुवें काडून उडोवंक नाय तर आतां हे तुजे चाकरणेचेर कॅरलाचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल लग्नांत आपल्या पती कडेन एक जावन तुजो आशिर्वाद घेवंक ती अत्रेकता मोगाचें आनी शांतीचें जावं तिचें काळीज आनी पवित्र पुस्तक वाखणटा त्या स्त्रियांची देख घेवन ती सदां चलो तिचो पती जॉयसाने तिचेर विश्वास दवरून तिका तो आपले संसर्गी संगातीन आनी आपणा बराबर सासणाच्या जिविताची दायजीण म्हणून वळखून घेवन तिका तो अवत्या मानान लेखून आनी चिजून पवित्र सभेचो मोग केलो त्याच मोगान तो तिचो मोग करूं आनी आतां बापा आमी तुजे लागीं मागता ही तुजी भुरगीं भावार्थांत थीर रावो तुज्या आज्ञाक सदां पाळो दिवं आनी एकामेकाचे संगतींत विश्वासी रावो शुभ वर्तमानाच्या बोळान घट जावन सगळ्या मनशां मुखार ती जेजूक साक्षी दिवं जावं ती भुरग्यां बाळांनी सुफळ आनी क्रिस्ती आवय बापायच्या सुगुणांनी भरलेली आनी दोगांय आपल्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक पळोवंक पावों शेकी आशेल्ले उतर प्रायक पावल्या उपरांत भगवंतांच्या सांगाता सासणाचें जिवीत आनी सर्गींचें सुख भोगूंक तांकां फावो कर म्हूण मागता क्रिस्तांच्या सम्या वरवीं भगवंताचेर दयेन दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांतीचें एकवटान सांबाळ तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक शांती दिवया. संसाराचे पाप कटिले आमकां शांती दी. हो जेजू आमचो स्वामी ही सती देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपोवणे मेळिल्ले सुभागी. सम्याद्य देवतांचे म्हाका पावना कोणत्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. पांचसुंक 194 194 D92. Somia
तुया प्रीतीवंत बापा तुझ्यो आज्ञा पाळून जेजून तुझ्या मोगांत जेजू तुझ्या मोगांत सदां जियेलो तशेंच ताच्यो आज्ञा पाळून आमी ताच्या मोगांत जियोवची म्हणून ताणें आमकां सांगलां सदांच पूण भोव कर ह्या सतोड्यांत या ताच्या उतरा प्रमाणे चलोन आमचें चलतें किरकोळ जिवीत बळटा तसल्या फळांनी सुफळ करूंक आनी अशें जेजून बसयल्लो संतोश आमचे भितर सांबाळूंक आमी अत्रेकता ह्या खातीर तुज्या मोगाच्या आत्म्याक आमच्या काळजांनी जियोवंक धाड म्हणून आमी मागता आसतना आज लग्ना बेसांत एकवटलेल्या आमच्या भावा आनी भयणीच्या जिवितांत तांकां सांगाता दवर संतोश भरीत काळजान आनी जियेशें कर ह्या जेवणाचो फळ ह्या व्हंकले न्हवऱ्याच्या जिवितांत दिसान दीस अदीक वाडत वचूं आनी तांचें कुटुंब खरें क्रिस्ती कुटुंब जावच्याक आमी समेस्तांनी तांकां मदत करूंक तुमचो आमकां कृपा दी म्हणून मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं. व्हंकल न्हवऱ्या पासत प्रतीक रितीचो तितोडो आशिर्वाद काना नगरांत लग्नांत हवळो जावन असो जेजू समी जेजू तुमच्या लग्नाच्या संतोशांत वांटो घेता तुमचेर आनी तुमच्या सैऱ्या धैर्यांचेर सुभाम आशिर्वाद तो घालो आमेन. जेजून शेवट पर्यान पवित्र सभेचो आपले पतींनीचो मोग केलो तसो तुमची काळजां आपल्या मोगान निरंतरी भरूं आमेन. तुमच्या लग्नाच्या बेसाच्या जिवितांत समिया जेजूच्या पुनर्जिवंतपणाक तुमी साक्षी दितेल्यात तसो जेजू पुनर्जिवंतपणाच्या भरवशान तुमची काळजां सुकेस्त करूं आमेन. आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या तुम्हा समेस्तांचेर सर्व पदवेदार बाप आनी पोत आनी पवित्र आत्मा आपलो आशिर्वाद घालो आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे एक गरीबोर बसात. मिटींग आसा गोळी परिशदेचे 4 वरांचेर गुरपोरी घरचें कवडूर गुरपोरी फ्रेडरिक सिक्वेराच्या घरा पेडेस्तां खातीर उमगार गरज आसात खंयच्याय वेळार तुमच्या घरा पावोवंक करप तिळसून फुडें. ह्या मे म्हयन्यांत 1:15 सकाळीं 1:15 हांगासर एक वर्साचे मिस्तबार ल्हान देवादीन सेप्रियान डॅन्सी पिरेराच्या आत्म्याक शांती मागोवन पायार जाय म्हूण सांगलां. Unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. When I feel afraid, think I've lost my way, still you're there right beside. As long as you are near, please be near me to the end. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. I will not forget your love for me, and yet my heart forever is wandering. Jesus, be my God.
feet and a light unto my path, and a light unto my path. We offer you, O Lord divine, humble gifts of bread and wine. We place them on your altar, Lord, today. Make them worthy of your love. Send your blessings from above. Sanctify these gifts, O Lord, we pray. Oh, take our hearts, take our minds, I'm rare, like these diamonds that I wear. Gold lace, please you like no other. Heartbeat racing, I'ma put you through these paces. Be the best you ever tasted. Gonna stay on your mind, come back every time, baby. I'ma keep you craving. Yeah, I'm that remedy, subject to your abuse. I'm that desire in your blood you can't refuse. You picked your poison, boy, ain't nothing left to choose. Now you can't get enough. Intoxicated, can't recover. Seductive eyes, I'll keep you close.